सगळ्यांक तुमकां देव बरी सकाळ हांव घेतां. मोगाळ भयणी बाबानो, बोरी बोऱ्या मनशांचो गांव हें नांव आमच्या मोगाच्या फादर मॅन्युअलान आमच्या गांवांक दिलां. हें नांव आमच्या गांवांत आमी सासनाक दवरून फादराचे शिकोवणेचेर आमी चलूंक आनी त्यो पाळूंक गरज आसा. आयज हांव ऑफेलिया पीपीसीच्या नांवान तुमकां सगळ्या ह्या ल्हानशा फादरा पासत घडून हाडलोले कार्यावळी तुमकां येवकार दिता. आयज आनी तीस वेळ आमची सगळ्यांची काळजां दुखोवतली. फादराक ह्या आमच्या इगोर्जेन धांवन दुसऱ्या इगोर्जेन धाडूं, पूण आमी निराशी जावचे न्हय. फादरा पासत आमी देवा बापा लागीं सदांच ताचे बरे भलायके पासत मागचे. तशेंच सदांच फादराक आमच्या मागण्यांत दवरचे. पॅन्डमीक चालू आसा म्हूण आमी ही कार्यावळ ल्हानशी केल्या. तर ह्या ल्हानशा कार्यावळींत आमी खुशालकायेन वांटो घेवया. देव बरें करूं. सगळ्यांक तुमकां आनीक एकदां माये मोगाचो येवकार हे आमचे कार्यावळी. फादर, खरेंच आमची काळजां दुखोवतात तुका आदेवस म्हणून. तुज्या असलो गवळी आमकां मेळप म्हणल्यार आमच्या बरेकाराचे व्हड बाग. आमची काळजां दुखोवल्यात खरी, पूण आमच्या काळजां मनांत तुवें आमकां दिल्ले शिकोवणेचो सदांच उगडास सोदतलो. तुजो मोग झाडां पेडां सवें आमकां फिरगोजेचे सोर भोंवती नदर मारल्यार दिश्टी पडटा. फिरगोजे भितर सदांच नदर पडटा फुलांचेर आनी सोबीत क्रोतनांचेर. फुलां जावन आसा खुशालकायेची खुणां, आनी ही खुशालकायेची फुलाची बॅग हांव आमच्या डेजला लागीं मागतां. आमच्या फादराक भेटूं मागतां, फादरा लागीं मुखार येवं. देव बरें करूं डिझल. लेजन ऑफ मॅरी झोमॅच्या वांगड्यांनी मोगान गुंतलेलो एक आत्मीक चेलो तुजे सेवेक मिसां भेटोवन मागणी आनी तेर्स भेटोवन केला. मागतां लेजन ऑफ मॅरीच्या फुडाऱ्या लागीं लुईजा कोडे ही तुमची बॅग फादराक भेटोवंक. देव बरें करूं लुईजा. फादर, हांव जाणा तुका गिफ्ट आवडनात, पूण दुसऱ्यांक दिवपाक तुजें कालीज मन सदांच उदार. तुवें आमचे फिरगोजेक उदार जावन जायतेंच दिलां. ताचे मुखार आमच्या फिरगोजकारांची बॅग खूब ल्हान जावन आसा. मागता आग्नेल आमच्या गवळीक फिरगोज सभेच्या मॉडरेटरा लागीं फिरगोजकारांच्या नांवान फादराक ल्हानशी बॅग दिवं. देव बरें करूं आग्नेल. मागतां आग्नेला लागीं फादराक आपली बसका दिवं. आग्नेल मॉडरेटर आतां आमच्या फादरा वयर दोन उतरां उलयतलो.
हो मनीष पत्रिका फादर मैनुअल थॉमस फादर पवन सगले देव कृपे सकाळ आपयता आज फादर मैनुअल पात्र थोड़ी वाड़ी उतरान मुखार दौर खुशी दिता जैसे दुसरे वाटे खूब दूख भोगता दूख जता क्या मुखा पात विकार दिग्गजे आसचो ना गोवणी दुसरे दिग्गजे गोवणी जो ये सब मान खूब आवड़ दिता तरी आसताना भोवणी बाबा आस पिसपा खुशी जी पात्रिकार माथूर फिरगजे बोदी को आदल्या गोयन पास्टर इंस्टिट्यूटान वोड्या जाग्याचे वावर करून आणि पवित्र पुस्तकाच्या केंद्रात डायरेक्टर कसो वावर करून 2013 वर्सा फादर मैनुअल आमच्या गुरुवेच्या धाकटुल्या फिरगजेंत भितर सरलो 8 वर्सां पाद्रिका कसो आमच्या बोरी गांवांत फादर आसलो आणि ताच्या वांगडा आमी जायते शिगम्या जावं ओपी वाटेन जावं शिस्ती वाटेन स्पिरिच्युअली एज वेल एज डिसिप्लीन आमची फिरगजेंत फादरान जायतो वावर केला इग्रोसरी पयल्या कम्युनिटी हॉल बांदपाक जायतो तपस घेतला दर एका आयताराक आपल्या फिरगजकारांचो तेंको घेवन ह्या आनी त्या फिरगजेंत वचून कम्युनिटी हॉलाक देणगी एकठांय केल्या आनी एक सोबीत कम्युनिटी हॉल उबारला समुदाया वाटेन जायतो आपलो फोकस आनी वेळ दिवन समुदाय घोट केल्या दर म्हयन्याक चुकय नासतना समुदाय चलोवन सुमार 1.5 ते 2 वरां एक सोंपे काम न्हय त्या भायर फिरगजकारांक आनी लागशिल्ल्या गांवच्या लोकांक 3 वर्सां बायबल कोर्स दिल्या एक खाशेलो गूण फादरा सगळें दिसता तो म्हळ्यार ताची गांवी मोवाळ उतरां पूण तरी कडक फादर इज वेरी हंबल एप्रोचेबल एंड येट अ स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनेरियन ह्या फादराच्या खेरीत गुणांक लागून जायतीं वेदीक सेवकां मुखार आयलीं आनी विसा पिडेचो पोप ह्या भुरग्यांक आनी तरणाट्याच्या काळजांत गुंतलो आपले भलायकेचे पळय नासतना रायपूरचे सेमिनारी प्रोफेसर कसो वावरूनय इगोर्जेची काम फाटीं दवरून ना समाजीक वावरांतूय पर्यावरण सांबाळपाचे कार्यावळींत भाग घेवन आपली उमेद आनी हुस्को समाजा सभेत दाखयलो थोडेच आमी फिरगजकार जावन सभा कार्यावळींत भाग घेवन फादरान आमकां फिरगजकारांक नेट दिलो फादर मैनुअल इज अ हार्ड वर्कींग पर्सन दर एका सुमाराक फिरगजेच्या जोम्याच्या जावं त्या दोतोनीचो जोमो टीपीसी लेजंडरी फाब्रिका क्रिस्ती नौसभेचो जोमो ह्या सगळ्या जोम्यांचो प्रेसिडेंट कसो वावरून उमेदीन जोमे फुडें व्हेल्यात बोरयेच्या इतिहासांत सदांच उगडास उरपाची पुस्तक फादरान आमकां दवरलां बोरी माची स्थान हातूंत बोरयेचो इतिहास एक इगमोतीन फादरान स्पश्ट केला आनी जायत्या वट बर आनी जायत्या वट बरपल्यांनी ह्या पुस्तकाची आनी फादराची तोखणाय केल्या तशेंच 2015 वर्सा बोऱ्या मनशाचो काम बोरी ह्या मथाळ्या काल सोबीत डिबीडी आमकां दवरल्या हांव पीबीसी मॉडरेटर कसो वावरताना फादर मैनुअलाचो जायतो म्हाका तेंको मेळ्ळा आनी फादराच्या मार्गदर्शनाक जायतें हांव शिकलां आमचे मदले संबंद सदांच घोट आसले आनी सदांच घोट आसतले फादर
सगळ्या पॅरिश काउन्सील मेंबरांच्या नांवान आनी विश्वासदाराच्या नांवान तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या तुज्या वाडत्या निश्पाती पावरा खातीर. On behalf of the members of the PBC and all the parishioners, I thank you, Father, for your selfless and dedicated services to our parish. You are always welcome to our parish. Devanduka Puri Balaike Samarzo, Anitu Sodans Amchamangan Astava, Dio Parekuru. Thank you.
आमचें फ्लॉरा, तुमी सगळीं ताका वळखतात आसतलीच. फादराक पावपो आदार तें दिता. फादराक डायट मेनटेन करपाक तशेंच ताची भलायकेची काळजी तें घेता. मागता फ्लॉरा लागीं फादरा विशीं दोन उतरां उलो. देवाक आदार दिता. म्हाका 8 वर्सां फादराची चाकरी करून फावो केला म्हणून. फादर, तुका आदेश म्हणून खूब आवड लागता. तुज्या असल्या गवडी मेळप म्हळ्यार आमचें गोड भाग. फादर, तुजे बरी काम करून हांव जायतें शिकलें. सदांच तुवें म्हाका उत्तेजन दिलें. केन्नाच कामा वयल्यान कंप्लेन करूंक ना म्हूण जेवणाचेर कितें हांवें रांदलें तें तूं सदांच खुशालकायेन जेवलो. जेवणाची केन्नाच कंप्लेन नासली आनी सदांच दिनवासलें. तुवें म्हजे सोबे केल्ल्या बरेपणा खातीर हांव तुका केन्नाच विसरची ना. तूं आमकां पोरयेकारांक बरें नांव दवरूंक मेळटाय. बऱ्या मनशाचो काम करूं. पयस पयस काम लोक आदार वागूंक येतालो आनी तूं तांकां आदार दितालो. भोगो बाबड्यांचेर तूं सदांच म्हणटालो आनी म्हजे उद्देशी तूं दुसऱ्यांक आदार करतालो. तूं सदांच दुसऱ्यांक बरे आवडेपी मनीस. कोणाचें वायट तूं उलयना. सगळ्यांक बरे वागपी मनीस तूं. बेकार रावली मनीस तूं न्हय. दुवें पोऱ्यार आसल्यार तुवें सोडून घेत आसलो पूण तूं काम करीत आसता. फादर, तुका मागीचे फिरगोजी बरो येस हांव येता. सदांच तुका देवान बरे भलायकेक दवरूं आनी सदांच तूं खुशाल आसूं. देव बरें करूं फादर. फामिकाचे वाटेन दोन उतरां उलोवंक तुमचे मुखार येता. कायदा फेरयला सादर करतली.
बरें करूं टीचर स्विजर खरें तुवें आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाक खूब प्रपोज घेतला हें तांच्या पर्फोमन्सा वयल्यान भोगून येता आनी तुमी भुरगीं खरेंच खूब बरीं दिसतात आनी खूब बरीं गायतात आनी वाजयतात आतां आमचो अग्नेल बोरकर रेजनाचो ओपण वांगडी फादरा विशीं दोन उतरां उलयतलो आनी प्रितिशा और मानवी गांवस आज वर्सा वयर आमच्या बरेच्या फिंगरशीप मोगान आनी निश्चेन सेवा दिल्या उपरांत आतां तूं मानूरच्या फिंगरतेची जबाबदारी सांबाळूंक येतना दिनवशी मनां काळजाच्यो भावना उक्त्यो करून संद घेता एके वाटेन निराशी तुजे सारको बरो कोणी आमकां सोडून वेता हे खातीर जाल्यार दुसऱ्या वाटेन संतोशी कारण मानूरच्या फिंगरस्टाराक तुजे देखणे मार्गदर्शन तुजी खोसपिडी अपुर्बाय मेळटली म्हणून तुजी ह्या फिरकटून केलेल्या सेवेची दुस्त तोखणाय करून म्हज्या पांडरांत ही उतरां उणी पड केली हे खातीर बावनाच्या उबारांत मामर वचनांत जावन थोडेशे बरोवन काडलां तुज्या उचारा बायल्या अमुल्य वावरान तुवें आमची फिरकोची तुज्या कार्याच्या दिश्टी पडटा त्या पावलां उगडां यादस्तीक जावन पत्तून पत्तून तुजो उगडास आमकां करतली हाचो उल्लेख पत्तून पत्तून जातलोच त्या भुंयेर पावल घालतनाच दोन एका घराब्यान तुवें केल्ली कवळीक पेट आजुनूय याद आसा घरांतल्या दोन एका बांगड्या सभेक नातें जोडपाच्या तुज्या हावेसान तुवें आमच्या काळांत जावन कसली केली आपल्या शरिरांत फुड्यांतल्यान अडकपाचे तुजे पयलें पावल खुबूच प्रभावी जालें कितलें बरेपण कितलो उणाव आमचे फिरगटेंत आसा हाची तुवें सुरूच घेतली पवित्र पुस्तकाची शिकवण सुरू केली साबार शिबिरांतल्यान मागण्याच्या रितींतल्यान पवित्र संस्कारांत दिल्ल्या भेटेंतल्यान दिसपट्टी केल्ल्या मिसा समारंभांतल्यान आमच्या आत्मीक गिरेस्तायेन भर घातली धाकट्यो क्रिस्ती समुदाय मजबूत केल्यो तर एका जमातीन तुजे हातांतल्यान तुजी वाड आनी वाडपाक प्रयत्न केल्यो गौडीक फिरगोत्सवा लेजमानी सोसायटी ऑफ सेंट विन्सेंट पॉल कॅथलिक कॅरिस्मॅटिक युनिव्हर्सल तरणाट्यांचो जमाव दोतोरीचे केंद्र तुज्या खुशालकडे शिकले दिसताले पवित्रतायेन आमची पाळां तीन जातात तेन्ना बांदोळेच्या वावराक हात घातलो फेरकोसकाराच्या आनी उदार काळजाच्या मनशाच्या पालवान ही गरजेची सभाय पडली भोंवतणी मनसेचा झाडांची बाग फुलयली भाजी फुलां फळांनी मोडो मेटयलो ही गरजेच्या भितर नवो आकार दिलो गवळ्याच्या घरांत उभारी केली चवदा स्थानांतल्यान चेंडूच्या कोश्टा मानाची देखपिडी वाट तयार केली तो एकट्याच्या दाजण्यान एक पॅड दितना तुवें फिरकोस्करांक कोंकणी बरोवन वाचून उरपाक दिली भुरग्यांक वेगवेगळ्या स्पर्धांनी तयार करून इनामांय जिखून हाडली शाळेच्या शिक्षणा बरोबर संगीताची जोडी लागली म्हज्या कार्याची दखल घेतना म्हज्या पंच वेचीत तियात्राच्या जेलाचेर शुद्ध लेखनाची नजर पावडा ताचे लोकार्पण केले म्हज्या सभा तियात्रांत पुरशी हाजीर जावन म्हजी सुपारा भायर सृश्टी केली तुजे शाबासकी दिवपाचे सेवकान खुबूच ती बरें करून आयज कितलीशीच तरणाटी भुरगीं आत्मविश्वासान अभिमानान वाचपाक करतात फुडारीपण घेतात संगीत वाजयतात तांचे आखाणे तुजो साथ आसा ह्या साताचे देवाचे शुभ आशिर्वाद मागता एक अनुभवी शिक्षक एक खांपो दूख दिना एक प्रभावी प्रवचनकार आनी हुस्क्यान पडलेलो गवळी कसो तुवें दोरेक करप क्रिस्ती शांती समाधान जियेता हाची खात्री घेतली नैतीक आर्थीक पावो दिलो हे खातीर तुजे खूब खूब उपकार
आज तुका निरोप दिताना तुज्या जिवीताच्या धडे खातीर तुज्या शिकणा खातीर तुज्या कार्या खातीर आमी दुनिया देवा खातीर बसतात आमच्या विष्णू साहेबान तुज्या सारको एक बहुकुळी यादीक आमचे फिरगीर फिरगोजेर मोगी आयलो हे खातीर ताचेर उपकारी रावतात तुज्या कुटुंबाच्या दोरेच्या वांगड्याक आमचे मोग आमचे अस्वताय वळखून घेवन आमकां त्या स्मोगान रेगुली हे खातीर पाकडटात आनी बाबा म्हणून कमस तुजे तुज्या वांगडाचे तुज्या भलायकेचो देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागतात नवी फिरगोचे तुवें तुका भरपूर हें सांवडयता देवाचे पयले तुजे कडसून तुकून पावडपाची विस्तारली आनी क्रिस्ती आकारणी जावन देवाच्या आशिर्वादान तुजी जीण सुखिणी जावं म्हणून मागतालो मागता आनी मागत रावतलो देव बरें thank you.
देव बरें करूं एस्तर आनी सांगातें खरेंच तुमचें गांव खूब गोड आसलें तशेंच माण्याची उतरां खूब काळजाक लागीं सारकीं आसलीं एस्तर देव बरें करूं आमी खूब जाणां उलयलीं आतां निमाणी गोडी पावल्या जे गोडये सगळीं आशेवन आसा फादराच्या तोंडांतल्यान दोन उतरां आयकूं म्हाका फादरा लागीं दोन उतरां सांगूं नव्यान पाखंडा बाप भूत पुयता मोग जवळ मशीन वापरतो बलिताचे शरीर जी कशी सास्कारी आणि सास्कारी ताकाय दिलं आसता दर कितें करूं बरी ना पावलो हाचे म्हणल्यार सगळ्यांचो बरो सहकार म्हाका मेळ्ळो आमच्या देव संदेशांचो विजवणांचो शिल्पा संस्थेचो आणि सगळ्या गुरुस्कारांचो इलेक्ट्रॉनिक वाटाय भशेन जावं ना पदरान कितें प्रकल्प प्रोजेक्ट फुडें जालो हे स्पॉन्सरान इन्फॉर्म केलें आनी माफ करता जणेकड्यान हा बापायलो मागतले म्हणून आमकां सांगलें देखून आनी आतां काम सगळें इसवण जालें पूण लक्षी हांवें आमचे इगर्जेन म्हळ्यार जावन घोराय म्हणून कळटा घोरा आनी शिवना ताचो भरपूर सहकार म्हाका मेळ्ळो घराय म्हणून एक इज बेस्ट पिडी लागलो तो घरा त्या उपरांत कांय कला आनी कांय ना आमी बारीकसाणेन वावरपी सत्रायेन वावरपी आनी कांय आमी वापरता आमी सकाळचें वावर आसतालो सांजे आसतालो रातचो आसतालो ते जायतीं कामां सकाळचो लोकी ना सांजेच येता थोडे मोठे वाच येता ताका फोन करता तेका कळटा धांवन इगोजेचीं कामां करून आपली सांज आपली रात म्हाका आंगडे विचारले हांव व्हडले व्हडले स्वताचेर काम केलें देखून म्हाका सुर्यांत जाय ते दिसपटी मास खावपाचे पूण आंगडे सोता सोता आसलें म्हाका दिल्लो जें कितें बरें न्हय तें सोडून आनी बरें कितें खावप मास सारकें तें देंवलें की 15 दिसांक म्हयन्यांत एक पावट मास खावप ताका लागून आमची भलायकी सुदरली जाल्यार जाणां थोडो मास बरें न्ही पूण किदें काय करचें म्हणल्यार सदांच म्हाका रांदलें 21 भायर आसतना रांदलें हांव ताका म्हणटालो दुसरे भुरग्याचीं कामां आसल्यार व्हडली तूं निशा जायतीं कामां दिताय कोण निशाची नामी नाकाय येतालीं लेट जाल्यार म्हणल्यार येताले ताका पावलाचे काम मेळ्ळा जाता सो हांव ताका सोडून आसता तांचो लग्नान अशें ना जालो अशीं सपनां मुखार व्हरपाक सहकार मेळप कित्याक हांव सांगता तितलें तो म्हाका जाय ते भाशेन करतालो तीं झाडां कितें वाचें माळ सगळें पावना तो तो सगळ्यांक पावलो म्हणून बाब निवास त्याचे घराचे समुदाय आसत रामोदयकान गोरा आनी शिवना तुजी निवास आयचो प्रोग्राम अरेंज केलो जाणी स्पिचीस एक स्त्री पासून म्हज्या जिविताची ताणें सांगली बरें जालां सद्या कार्यक्रम आनी चूक जाल्यार देवाचे भक्स आनी तेच बरोबर म्युझीक टिचर्स स्विचर आनी निवास कित्याक आमच्या भुरग्यांक शार चार
सांचेस प्रातः नवे प्रातः उन सूत्रा को भी वादित करते हैं और चिंता और निर्णय दर्शन अनेक निर्णय वाले पाप के रूप हमें उसका हाँ नौकरी का ऐसा मान प्रदर्शित करना होगा कि तब वो पाप जो वस्तु बुरी इस प्रकार का इस वस्तु नुचे कार्य करती है अन्य आपको इस तरह आपको तो लोग परिस तुमका जब समर्थ विकास प्रतिनिधि बार और वह पहले भी ना करते कोरोना वायरस का आवे बातों का कुछ इस तरह जो जाते हैं अच्छी मांग का इतना दर्द ना भी पिड़ा निकाल दर्द पर एक और साइड पर तो हवा सुबह ऐसे Pada mulanya, kita sebab apa saya dapat
Thank you.
दिनवासतां गोळीक फिरको सगळ्यांच्या वांगड्यांक म्हाका कंपेरिंग करपाची संदी दिल्ल्या खातीर, तशेंच पादविगाराच्या नांवांत तुमकां जण एकल्याक दिनवासतां आनी तुमचो आभार मानता आपलो मोलादीक वेळ हे कार्यावळीक दिल्ले खातीर। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।